नमस्कार. आयच्या हेडोनात तुमकां सगळ्यांक येवकार. खंय तरी गोमंतक बहुजन महासंघाची स्थापना जाल्या आनी केन्नाय जायना अशे 24 समुदाय एका माचयेर आयल्यात आनी ते सरकाराक बरेच काचाबूल करतात. कितें उद्देश हाजो फाटलो आनीक कितली यशस्वी जातले कितली अयशस्वी जातले आनी महासंघाची फुडली वाटचाल कशी आसतली हें जाणून घेवपाचो प्रयत्न म्हजे बरोबर आसात अनिल बाब होबळे जे अध्यक्ष आसात महासंघाचे. स्वागत तुमचें. तेव्हा म्हाका एक गजाल सांगात, कारण कितें महासंघ बी करपाचो? कारण एनिवे प्रत्येक समुदायाची स्वताची हें आसतात, मंच आसता, संघटना आसता. महासंघ करपाचें अशें कितें जालें तुमकां? प्रमोद बाब, तुका खरें सांगपाचें म्हणल्यार महासंघ म्हणटा पळय तो कोणें एकट्यान घडोवंक ना. आनी महासंघ करपाचो प्रसंग बी कोणाचेर येवचो नासलो, इतके वर्सां जालोच ना महासंघ. बरोबर, कारण तसो प्रसंगूच येयना. आतां कितें जालें, हें कूळ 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 म्हणून एक एक हें आमचें चालू आसा. ह्या कुळाक लागून एक आनी आमी कुळाक लागून सगळ्यांनी प्रयत्न केलो. आरे बाबा, हितून बदल करूं नाका, बदल करूं नाका, बदल करूं नाका. सरकार दरबारी आमी सगळ्यांनी म्हणजे आमी दिलो, खारवे समाजान दिलो, ST समाज म्हणजे उटा जे समाज आहात तेंच्यांनी दिलो आनी कोणाचें कांय आयकपूच ना. उत्तर काय ना, कित्याक तुमकां जाय रे तें, कितें वायट आहा तितून, कितें जातलें तितून, कित्याक तुमकां खर्चोवपाक जाय, आयज नाल्यार आयज ते एका दिसा तरी काबार तें जावं नाका अशें म्हणून उलटे आमकां प्रश्न विचारप. हितून एक कितें जालें, एक आमचो देड शाणो म्हणटा हांव ताका, तो म्हाका प्रश्न करता करता आमच्याच पार्टीचो मनीस, आमच्याच पार्टीचो आमदार. हांव कित्याक आमचे पार्टीचो म्हणटा? हांव भारतीय जनता पार्टी अजून आसा वायस प्रेसिडेंट. हांव वायस प्रेसिडेंट म्हणून आसा. बीजेपीचो वायस प्रेसिडेंट अजून आसा? हय, अजुनूय आसा आनी हांव आसतलोच थंयसर. पूण एक आमची केन्नाय एक हें जाता, मिटींग म्हणून जाता. सगळे ऑफिस बेरर, मागीर आमचे मंडळाचे प्रेसिडेंट, आमदार, मंत्री. तितून एकटो आमदार म्हाका विचारता, अरे बाबा, तुका एकट्याच समाजाच्या अध्यक्षाक कित्याक हें पडलां? हेच्या पयलीं हांव ह्या समाजाचो अध्यक्ष नासलो, फाटीं 10-12 वर्सां पयलीं आसलो. तेन्नाय बी OBCन आमी येवपाक लागून खूब आमकां स्ट्रगल करची पडली, मारामारी करची पडली आनी तितून मागीर आमी सगळे आमचे प्रूफी हें तें दिवन आमकां तेन्ना OBC म्हणून मेळयली. तेज्या नंतर 10-12 वर्सांनी आतां हांव परतो आमच्या गोमंतक भंडारी समाज म्हणटा पळय तेजो अध्यक्ष जालो. आनी तूं जाणा, एकदां अध्यक्षपद घेतल्या नंतर थोड्योश्यो गोश्टी आहा पळय, ते समाजाच्योय म्हणून करच्यो पडटा. नाल्यार त्या पावदार तुवें रावंक जाय, नाल्यार तें पद तुवें सोडपाक जाय. म्हणटकूच म्हाज्या समाजांतले थोडे शाणे लोक आनी जाणकार लोक आनी ह्या विशयाचेर स्टडी करपी लोक हेंच्यांनी म्हाका प्रश्न केलो. आतां कुळाचे जे आहा हेतून सगळे बहुजन समाजाचोच लोक चड आहा आनी तितून आमच्या समाजाचे लोक चड आसा. तूं ताका लागून तूं कितें करतलो? सरकार तुजो, वायस प्रेसिडेंट तूं वायस प्रेसिडेंट, तुजे कडेन हेतून कितें आमकां सुटावो करून मेळटलो काय मेळचो ना? म्हणटकूच हांवेंय चिंतलें, कितें सरकार म्हाजें, पार्टी म्हाजी, कित्याक हांवें पार्टी कडेन सरकारा कडेन विचारचें न्हू? म्हणटकूच आमच्या CMाक हांवें रिप्रेजेंटेशन दिलें, रेव्हेन्यू मिनिस्टर म्हणून डिप्युटी CMाक रिप्रेजेंटेशन दिलें, कांयच ना. आनी सांगपाचें म्हणल्यार 12 तालुक्यांनी म्हाका आफोन व्हेलो, अरे बाबा, प्रत्येकानी मिटिंगे घेवप आनी आमचेर असो अन्याय जाता, तूं हेचेर कितें विचार करतलो? आनी एकीकडे तर म्हाका स्पश्ट सांगलें, तूं तर आमच्या समाजाचो अध्यक्ष म्हणून रावतलो तर जायत, जाल्यार तुवें हो विशय घेवचो पडटलो म्हणजे घेवचो पडटलो. म्हाका एक गजाल सांगात. आतां भंडारी समाज हॅपन्स टू बी वन ऑफ दी बिगेस्ट समाज व्हेरी मच इन गोवा, व्हेरी मच, पॉलिटिकली व्हेरी इन्फ्लुएन्शियल, व्हेरी मच. वोट बँक म्हणून जरी राजकारणाने विचार केलो जाल्यारय खूब महत्वाचो. त्या समाजाचे तुम्ही अध्यक्ष, तुम्ही भाजपाचे वायस प्रेसिडेंट, आनी येदी व्हडली ही दुरुस्ती करतना कुळ कायद्या भितर तुमकां एकट्यानय विचारलें ना? पळय, एज अ इंडिविज्युअल तूं अनिल होबळो म्हणून म्हाका तर विचारता तर जायत. म्हाका कोणेंच विचारलें ना, म्हाका कोणें विश्वास. अनिल होबळो म्हणून विचारतात कारण तुम्ही पक्षा बरोबर काम केलां, पक्षा बरोबर इतली दीस आसात ते जालेच. बरोबर. म्हणून वायस प्रेसिडेंट आसात, समाजाचे अध्यक्ष आसात, तरी कोणी विचारलें ना? न्हू, विचारूंक ना असो म्हणून न्हू. हांगासर कितें जाता जाणा तूं, थोड्योश्यो गोश्टी मरे पयल्योच जाता. भारतीय जनता पार्टीन पयलींच्यो गोश्टी पयल्योच ठरयता आनी त्यो ठरयल्या नंतर त्यो बेश्टे सांगतात ना न्हू. चर्चे बी ना, चर्चा बिचार जावन ठरप जावंकूच ना केन्नाच आनी जायना बी. पूण ठरयता, विचारता मातशें, विचारल्या नंतर तें इम्प्लिमेंटेशन, तेजेर तुजी दुरुस्ती बिरुस्ती म्हणटा ती केन्ना करप. सांगप म्हणटा, विचारपय न्ही. दुरुस्ती बिरुस्ती म्हणटा ती करप. दोका तिका जाणें आवाज केल्लो एक्चुअली, पूण तें कन्सिडरूच जालें ना. आनी हें तुवें पयलें आसतलें आमचें कित्याक
हें एसेंब्लीनूय बी जालां आनी 40 आमदारांनी हेका हें दिलो आनी हो ठराव जालो. म्हणून तुका सारकें सांगपाचें म्हणून सांगलां आमकां, सांगूं ना हांव कशें म्हणून तर सांगलां, पूण तेजेर कितें दुरुस्ती केल्ली ती करूंक जाय आसलेली तें कोणें आयकलेंच ना. म्हणून हो बोवाळ जालो न्ही, नाल्यार कोण बोवाळ करता. म्हणजे 2 मुद्दे आहात. पयलो मुद्दा हो दुरुस्तीचो. बरोबर. दुरुस्तीचो प्रश्न तेन्ना येता जेन्ना सरकार ऑलरेडी कायदो अमेंड करता. आतां अमेंड करतकीर जे मागीर सनसेट क्लॉज आसूं जाचेर तर सगळ्यांत चड बोवाळ पडला, बरोबर. किंवा त्यो केसी कोर्टान वचपाचो प्रश्न आसूं, व्हडलो मेजर कॉम्प्लिकेशन आसा. सामको. आतां हे जे प्रश्न आसात हे तुगेल्या कायद्या भितर अमेंडमेंट करतकीर निर्माण जाल्ले प्रश्न. बरोबर. ही दुरुस्ती करता म्हणून तुमकां पयलीं विश्वासाक घेतलेत ना? सांगलें न्ही तुका, बेश्टें सांगपाक जाय म्हणून सांगलें. तेजेर दुरुस्तीचेर आमी थोड्यांनी कोणा उलयल्लें ना म्हणिना तुका हांव, आमच्याच लोकांनी उलयलें, हांव तुजीं नांवां तुका सांगिना आतां, पूण तेजेर व्हडलें हें कांयच जालें ना न्ही रे. लक्षांत घेतलें ना. घेतलेंच ना लक्षांत. आनी हो कायदो इम्प्लिमेंट जालो न्हू, आयज कायदो जालो म्हणून तर हो आतां बोवाळ जावपाक सुरू जाला. आज सरकार म्हणटा की आमी सनसेट क्लॉज काडून उडयतात किंवा दुसरी गजाल मातशी डायल्यूट करतात, अशी विधानां येतात. फुडली असेंब्ली भितर खरेंच दुरुस्ती येतली काय ना कोणाक कांय खबर ना. बट तुमी सरकारा कडेन उलयल्यात, तुमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्यात, तुमी मुख्यमंत्र्याक निवेदन दिलां, तुमकां कितें आश्वासन मेळ्ळां? पळय, हांव जेन्ना भंडारी समाजाचो अध्यक्ष म्हणून गेलो न्हू, सारकेंच तुका सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका आश्वासन मेळ्ळें पळय तितून पळोवया रे, करया रे, आयज पासून कांयच केलें ना. ठोस आश्वासन ना. ना, म्हाका आयज पासून आतां तूं सनसेट म्हणटा क्लॉज काडटलो, उडयतलो, हें करतलो म्हणून कांयच फायदो ना. सनसेट क्लॉज काडलो म्हणून कितें जालें तर, तो काडलो म्हणून व्हडलो फायदो कांयच जावचो ना. फरक पडना व्हडलोसो. व्हडलो फरक कांयच पडचो ना. सगळ्यान फरक पडटलो केन्ना, जे मामलेदारा कडल्यान तुवें सिव्हील कोर्टान आनी आमच्या क्रिमिनल कोर्टाक घालपाक लायलां तितून लोकांचो सत्यानाश जातलो. ती गजाल हय, ती गजाल पयलीं जाग्यार घालची जाग्यार पडटली. घालची पडटली. अरे कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग, ताजे विशीं कोणूच उलयना. कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग तेंय सारकें ना. कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग आहा पळय, भाटकार जितो जाता तो आयुश्यान केन्नाच जितो जावंक नासतलो. तेका तेजे कडेन कॉन्ट्रॅक्ट करप म्हणजे ऑटोमॅटिकली भाटकार जितो जालो. भाटकार म्हणटा तो हे क्लॉज नंबर आमचे 10A आनी 10(4)(4)A हेच्या अंतर्गत भाटकार म्हणटा तो नाच. समज हांव फाल्यां शेतकार पासून हांवें सोडलें पासून जाल्यार तें शेत आहा तें भाटकाराक केन्नाच वचना. आयदर तें गव्हर्मेंटान कोणाक तरी दिवपाचें, नाल्यार तेचेर कोण आमचो स्वतंत्र सैनीक आसतलो ऑर आमचो रिटायर हो आसतलो हांकां दिवप म्हणून आसा. आनी सरकारान आमी म्हणजे मामलेदाराक कोणाक हें करूंक दी शकता, कोणा कडेन जमीन ना, कोणा कडेन फार्मर आहा, कोण म्हणजे तेजें शेत न्हू तो कोणाचें रोयता तेका बी दिवप म्हणून अशें आसा. हितून तर समज कॉन्ट्रॅक्ट जर फाल्यां भाटकारा कडेन गेलो भाटकार ऑटोमॅटीक परतो येयलो. म्हणून तुमी हाका भाटकार कायदो म्हणटात. म्हणचो पडलो न्ही. आतां तें तर समज तर तें कूळ म्हणून जाल्लें, कूळ म्हणून जर कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग करूंक गेला जाल्यार ऑटोमॅटीक तर डबल फायदो. आतां तूं म्हणटलो कसो, अरे जे समज कसेल तेजी जमीन म्हणून म्हाका जर शेत गावलें तर जायत जाल्यार तें म्हाका अशें कोणाकूय दिवंकूय गावसलें, कॉन्ट्रॅक्टाकूय दिवं नासलें, विकूंकूय मेळनासलें. बरोबर. समज हांवें विकलें तर आनी कळ्ळें तर जायत जाल्यार सरकारानूच कायदो केलो आहा तें शेत आहा तें परतें बरोबर सरकारान घेवचें म्हणून. म्हणून ती ही शेतां भितर रोयनासतना पासून उरो विकपाक मेळना, विकपाक मेळना. तुका कन्स्ट्रक्शन करूंक गावना, तुका व्हडलीं व्हडलीं हॉटेलां घालूंक गावना, मोटेलां घालूंक गावना. तें तर केलें जाल्यार हें शेत आहा तें केन्नाय सरकारान काडून घेवं येता आनी तेका आपणाक जाय ते पळय त्या मनशाक दिवं येता. म्हणजे कोण लेबरर आसता, शेत रोवपी आसता, पूण तेजें शेत न्हू तेका दिवंक जाता. फ्रिडम फायटराक दिवं येता, स्वतंत्र सैनीक आमच्या वा आमच्या मिलिटरीन बी कोण लोक आहात तो समज तेजे कडेन कांय ना जाल्यार तेका दिवं येता. म्हाका एक गजाल सांगा, आतां ह्यो तुमगेल्यो मागण्यो आसात, बऱ्योचश्यो मागण्यो हातूंतल्यो वॅलीड आसात. हय, अजून पर्यंत सरकार तुमकां कांयच आश्वासन दिना. ना आतां कितें जालां जाणा तूं, कालूच आमचो तुवें महामेळावो जालो. आमी 4 रेजोल्युशनां घेतलां. 4 रेजोल्युशन पयलें हें कूळ आनी हें म्हणटा तें आसाच. दुसरें आमचें कितें आमी एक कॉर्पोरेशन करपाक म्हणून मागलेलें, ओबीसी कॉर्पोरेशन. बरोबर. त्या कॉर्पोरेशनाच्यान सेंट्रल गव्हर्मेंटान तेका फंड्स येता, हें येता. आसा कॉर्पोरेशन. तें कॉर्पोरेशन आहा पळय तें कसलें कॉर्पोरेशन, तें लोन दिवपाचें आनी हें दिवपाचें तें. एसटी कॉर्पोरेशन जशें आसा तशेंच ओबीसी कॉर्पोरेशन म्हणून जावपाक जाय. आनी त्या वेळाचेर आमच्या मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारा कडेन आमी मागलेलें.
आनी त्याने आमकां आश्वासन दिलें आमी असा त्या कॉर्पोरेशनाचो कार्यक्षेत्र वाडोवचें पडटलें. एक्झॅक्टली. पूण तें कॉर्पोरेशन तूं कर. तें कॉर्पोरेशन केल्या नंतर सेंट्रलांतल्यान ताका फंडींग येता, जायते तरेचे एक्टिविटीज तितून करपाक गावता. ह्यो आमी कॉर्पोरेशना खातीर ओबीसी खातीर मागला, एकट्याक समाजाक लागून मागूंक ना. ज्यो ज्यो म्हणून ओबीसी कॉर्पोरेशन आमच्या ओबीसीन ज्यो जमाती आनी हें आसा जाती आहा ताका लागून आमी तें ओबीसी कॉर्पोरेशन मागलेलें. तें आयज पासून जावन ती एक मागणी केल्या. मागीर तें फॉरेस्ट हें म्हणून आहा तो एक ठराव जाल्लो आसा. पूण म्हाका एक गजाल सांगात, ह्यो ज्यो बहुजन समाजाची मागणी आसात कित्याक दुर्लक्ष जाता हाजे कडेन? पळय, दुर्लक्ष म्हणजे कितें, हांव तुका एक म्हणजे म्हाजें एग्जाम्पल हांव सांगता. म्हाजें एग्जाम्पल म्हाका दिसता पळय तें सांगता. मनीस न्हिदता आनी मनीस न्हिदेचेंय बी सॉंग घेता, ताका मागीर तूं आलय धोलय चिमटो काड, तो उठना, तो जागो जायना, जायत ना. कारण तो न्हिदिल्लोच आसना. न्हिदूंकूच ना न्ही तो, न्हिदेचें सॉंग घेतलेलें आसता. आतां ह्या सरकाराक सगळें पद्दतीन होच असो सरकार म्हणून न्हू, पयलींच्या सरकारान तेंच केलां. हांव ह्या सरकाराकूय म्हणना, पयलींच्या सरकारान तेंच केलां. पयलींची सरकारां काडून उडयल्लीं लोकांनी त्याच खातीर. बरोबर, एक्झॅक्टली. म्हणटकूच कितें आहा, हें करपाची पयली इच्छा शक्ती आसची पडटा. ही इच्छा शक्ती आसली तरच जायत जाल्यार हें करपाक जाता न्ही. आनी व्हडलें न्हू तें. आमी एक बॅकलॉग भरूंक जाय म्हणून सांगलां. कितक्यो वेकन्सी आहा, थोड्यो वेकन्सी ना. ते वेकन्सी भरपाक लागून दुसरें आमी जे पोस्ट ग्रॅज्युएशन म्हणून आहा थंयसरूय बी आमकां रिजर्वेशन मेळोंक जाय. तें एक मागलां. कित्याक आसा न्ही कायद्यान तें, आनी सरकाराच्यान जाय जाल्यार करूंक जाय. व्हडले व्हडले कायदे करता तर जायत जाल्यार हो कायदो करपाक जाला कितें. हे 2-4 गजाली कालांचे ठराव जाल्या. हे चारय ठरावान आमी तांकां आतां रिप्रेझेंटेशन दिवपाचें आहा ऑफिशियली. ह्या रिप्रेझेंटेशनान आतां कितें जातलें तें पळोवया. कित्याक कालूच जालां न्हू हें. तुम्ही एक काल कटाक्षान सांगलें की तुम्ही मुद्दम राजकारण्याक माचयेर घेतले नात म्हणून. ना. पण हांव आर्ग्युमेंट घालपाक शकता की अनिल ओबळे राजकारणी न्ही. नो. ना, तूं राजकारणी न्ही. न्ही. गोविंद गावडे राजकारणी न्ही. प्रकाश वेळीप राजकारणी न्ही. कशें सांगता मरे. अनिल ओबळो हांगासर आयज येयला, म्हणजे ह्या आमच्या महासंघाक येयला, गोमंतक महासंघाक येयला. तो एका समाजाचो अध्यक्ष म्हणून. प्रकाश वेळीप म्हणून येयला, तो उटाच्या संघटनेचो अध्यक्ष म्हणून. चंद्रकांत चोडणकर म्हणून येयला, तो त्यांच्या समाजाचो जवळ जवळ 40 वर्सां अध्यक्ष म्हणून तो थंयसर येयला. गोविंद गावडे म्हणून येयला, त्यांचो जनरल सेक्रेटरी म्हणून येयला. ते राजकारणी आहा पळय ते अलग, अनिल ओबळो आहा पळय तो राजकारणी अलग ना. फाल्यां जर तुमच्याच पक्षान आर्ग्युमेंट घालो की स्वताच्या राजकीय कारकिर्दी खातीर हे सगळे लोक एकठांय जावन ह्या महासंघाचो वापर करता म्हणून, जाल्यार तुमी कशें कावंटर करतले? कावंटर केलात न्हू रे आमी. काल आनी म्हटलेंय न्हू सेमन थोड्यांक हें राजकारण करपाक जाय म्हणून येयला म्हणून. बरोबर. म्हणून काल आमच्या व्यासपिठाचेर एक्कोय राजकारणी नासलेलो. खंयच्याच आमी खूब सेंट्रल मिनिस्टर पासून येवपाक सोदताले, आमी हाडले ना. हेंच म्हणटले फाल्यां तुमकां राजकारण करपाक जाय म्हणून एका हाडलो, तुमकां राजकारण जाय म्हणून तेका हाडलो, तुमकां राजकारण करपाक जाल्यार तो पळय फुडली तुमी वाटचाल करता. म्हणून आमी आयज पासून राजकारण करूंक ना आनी करचेंय ना. आमी आतां रास्त मागण्या हें तुजे कडेन दितले, बाबा तूं हें आमचें करपाक जाय. तूं करिना म्हणटाले करना म्हणून सांग, आमकां तितून कितें जावपाचें आहा. मागीर कितें जाता पळय तें ऑटोमॅटिकली घडटलें. आतांय तुका सांगलां हो महासंघ पासून जावपाक एक कारण उपस्थित जाल्यान. कित्याक तुका उपस्थित करून दिलें आनी तेंच्यांनीच म्हटलें वयल्यान तुकाच कित्याक एकट्याक पडला काय म्हणून. तुकाच कित्याक लागता. 27% जाले जाल्यार तूंच झगडटा. 19.5 जाले म्हणून ते 27 करिना म्हणून तूंच झगडटा. आज एक गजाल लक्षांत येता की फक्त एकट्याक पडून गेल ना किंवा एकटे समाजाक पडून गेल ना, 24 समाजांचे लोक एकामेकाचेर आयल्यात. समजा ह्यो मागण्यो मान्य केली ना, बरोबर. हातांतले 2 मेजर ज्यो आसात म्हळ्यार पोस्ट ग्रॅज्युएशन ते सगळे कायदे बिदे पळोवचे पडटले, बदल जाता जायना ते मागीर पळोवचे पडटले. बट तुमच्यो मेन ज्यो 2 गजाली आसात, पयली गजाल म्हळ्यार कुळ कायद्याची, बरोबर. दुसरी ओबीसी कॉर्पोरेशनाचे कार्यक्षेत्र वाडोवप, बरोबर. आता ह्यो ज्यो 2 गजाली ह्यो समजा जाली नात, ही जी अनास्थ दाखयता सरकार ती तशीच उरली जाल्यार कितें करतले?